एक कुटुंब सण बापा आम्ही जमल्या, एकाच ताळ्यान तुका गिता गाता, एकाच कळसान तुजो मोग करता, एकवटांची येवंकत्रेकता. पवित्रांत आमकां नवो जीव दिवून तुजी भुरगीं करून आमकां पवित्र केला. पुनर्जीवन जाल्या क्रिस्ताचे कृपेन, सासणी जिवीत आमकां सोडून दिला. एक कुटुंब सण बापा आम्ही जमल्या, एकाच ताळ्यान तुका गिता गाता, एकाच कळसान तुजो मोग करता, एकवटांची येवंकत्रेकता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देव आमकां पोसता. केवल आमच्या दैहीक वाडावळेक जाल्लें काण दिवन मात्र न्हय, बदलाक ताच्याकी चड करून आमचो आत्मो सासणेक बाळचे खातीर आत्मीक पोशण आमकां तो दिता. एका मिसाच्या बलिदाना वेळार दोन रितींनी हें पोशण देव आमकां फावो करता. पयल्यान पयलें ह्या आल्तारीर दोन मेजां आमी पळयता. पयल्यान पयलें देवाच्या उतराचें मेज, आनी त्या मेजांतावन आमकां देवाच्या उतरा मुखांत देव आमकां पोसता. देव आमकां बळ दिता, देव आमकां घटाय दिता. आनी ताचे उपरांत ह्या मेजांतावन आमचो देव स्वामी जेजू क्रिस्त ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसता. आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, हें पोशण घेवच्याक आमी हांगासर आयल्या. ह्या पोशणा खातीर देवाक अर्गां दिता आसतना भक्तीन देवाचें उतर आयकून ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन हें पोशण आमी घेवच्याक, आनी त्या पोशणान आमकां मेळच्या सक्तेन आमी भरच्याक, कृपेन आमी उरच्याक, आनी आमचें जिवीत आमी ह्या बोळान जियोवच्याक, सोम्यान दाखयलेल्या वाटेन चलच्याक, आनी एक दीस सर्गींच्या राजान पावोन थंयसर त्या देवा सोवें त्या सर्गींच्या जेवणांत आमी हजर जावच्याक. देव आमकां आनी सोमेस्तांक आधार दिवं दी, आमकां कृपा दिवं दी. हें आमचें थंय तो बरें काम सुरू करून दी म्हणून ह्या मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण ओळखून घेवया. सांगात म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच हांव कुंवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावों. सोमिया काकूळट कर,
सोमिया काकुळकर सोमिया काकुळकर महिमा देवाकून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्वद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिडये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया अनंत देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो एकलोच पोत आमच्या सैमान दिश्टी पडलो आमचे सारको जाल्लो आमी ताका वळखिलो तशें आमी ताचे उदेशी काळजान आनी मौनान बदलून तुजे सारकें जावंक पावो म्हूण मागता आमच्या सुम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना सांजू आमच्या पहिल्या पत्रांतले वचप मोगाच्यान आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक देवा तावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडाप केलो मोग हांव तो आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बगा देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमचे पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्यान देवाचे उतारे सर्वेस्परा सर पडतात सौराष्ट्रांत तुझे मुखार सर्वेस्परा सर पडतात सौराष्ट्रांत देवा नितीवन फैसलेचे देणे तुझ्या रासाक पाट रायकुवर जावन असलेल्या ताका न्याय नीत करचो अधिकार दे अशें तो तुजे परचे नितीन सांबाळो दुबळ्या धाकट्यान न्याय नीती खाल सलोन व्हरून तुझे सर्वेस्परा सर पडतात
सर्राष्ट्रा गुड्या दोंगराने नेटैलो लोका तुझ्या लोकापासून न्यायनीतिक सरिसा सुबापुणे आसू तो दुबळ्या धाकट्या नीत कर्ण दे गरीबाच्या भुरग्यांक आधार देऊन तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्राष्ट्रा ताच्या दिसांनी न्यायनीत वृत्ती संद्री मासासर शांती शेकांशिक बाळवो तो एका दर्याथा दुसऱ्या दर्या पोर्या युप्राटीस नैथान प्रितुमेची अंतपर्यान रासवोट सलो तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्राष्ट्रा तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्राष्ट्रा Alleluia, Alleluia, Alleluia. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक बंदेंत असलेल्यांक सुटका पसारूंक म्हाका धाडला Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या अशें माचव्या वयलो सकला देंवतना जेजून वडेक लोकां जमो पळयलो गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरें तें आसलें देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो सांज जावन येताना ताचे शिस ताचे सरशी येवन म्हणाले ही एक सुरी सुवात त्या भायर वेळी उतरलो लोकांक दाणसोड भोंवतणीच्या ग्रामांनी आनी हळ्यांनी वचून कांय कान मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दीत तवळ जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया शिसांनी म्हणलें तर आमी वचून 200 रुपयांचे उंडे मोलाक घेवन तांकां खावंक दिवचें म्हणून म्हणचें घेतुवें तेदवां जेजून तांचे लागीं म्हणलें तुमचे लागीं कितले उंडे आसात वचून पळया पळोवन येतच 5 उंडे आनी 2 मासल्यो म्हणून तांणी ताका सांगलें तवळ तांकां तरण्या तणार पंक्ती पंक्तींनी बसोवंक जेजून फरमायलें आनी लोक 100 आनी 50 लेखान पंक्ती करून बसलो उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ताणें हातीन घेतल्यो सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिलीं आनी उंडे मोडून पंक्तीर बसलेल्यांक वाडोवंक शिसां लागीं दिले 2 मासल्योय तेच परी सोमेस्तांक वांटल्यो सोमेस्तान जेवण दादोशी जालीं वाडून उरलेले उंड्याचे आनी मासल्याचे कुडके तांणी आरयतना 12 दालींबर जालीं जेवलेल्या जाणां भितर दादले मनीसच 5000 आसले देवाचें उतर हें
वाखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितेच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजू खंयसर जल्मालो? बेथलेहेम शहरांत. बेथलेहेम कोणाचें शहर? रायाचें शहर. पवित्र पुस्तकाक आमी फाटीं गेल्या जाल्यार आमकां कळटा बेथलेहेम आसा जेस्सेचें शहर. जेस्से. जेस्से कोण? जेस्से दाविदाचो बापय जो राय आसलो आनी तें दाविदाचें घर आनी त्या देखून आमी म्हणटा दाविदाचें नगरी आमकां बाळ जल्माला. बेथलेहेम शहरांत गोरवांच्या कवणेंत जेजू बाळोक जल्माला म्हणून आमी नातालांची गितां गायता आसतना आमी गायन करता. मगाळ भावान आनी भयणीनो, बेथलेहेम शहरांत हो जेजू जल्मालो. जर बेथलेहेम म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ आमी विंचून काडलो जाल्यार सोदलो जाल्यार आमकां कळीत जाता हेब्रेव भाशेन बेथलेहेम म्हळ्यार हाऊस ऑफ ब्रेड. बेथ म्हळ्यार हाऊस, लेहेम हिब्रू भाशेंत म्हळ्यार उंडो या ब्रेड. आनी त्या देखून बेथलेहेम म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ हाऊस ऑफ ब्रेड. आनी आमी पळयता जेजूय कवणेंत जल्मालो. कवण म्हळ्यार कितें? कवण म्हळ्यार आमी जाणा गोरवांनी खावचो एक जागो. आनी त्या देखून जेजूच्या जल्मांतच आमकां कळीत जाता जेजू आमकां एक खाण जावन आयला म्हणून. बेथलेहेमांत त्या नांवांती आमकां हें सत उगडापें जाता आनी तो जल्माल्या त्या गोट्या तावनी हें सत आमकां उगडापें जाता. आनी त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमी पळयता जेजू ताच्या त्या परगट जिण्या वेळार हेंच करता, पोर्शन दिवचें कामच तो करता. हांवें प्रस्तावनांत तें दोळूस म्हणलें आमकां देव आनी चड करून आमचो जेजू आमकां दोन रितींनी पोसता. पयल्यान पयलें ह्या मेजातावन, देवाच्या उतराच्या मेजातावन, देवाचें उतर परगट जाता आसतना तो आमकां पोसता. आमच्या आत्म्याक गरज आसचें पोशण तो दिता आनी हें पोशण घेवन आमी ससनाक जियोंक जाता. देवाचें उतर आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरता. ह्या देवाच्या उतरांत ती सकत आसा. त्या देखून पयल्यान पयलें आमी पळयता जेजू आमकां ताच्या उतरान पोसता. आमी पळयता जेजू जिवंत जाल्या उपरांत तो एम्माउसाच्या वाटेन आसलेल्या शिसांक मेळटा, न्ही गे, शिसांक मेळटा. आनी शिसां लागीं तो उलोवंक सुरू करता. आमकां पवित्र पुस्तक स्पश्ट रितीन म्हणटा कितें गे म्हळ्यार पोरण्या सोल्ल्यांत हांव सुरू करन, प्रवाद्यांत हांव सुरू करन, ताणें तांकां ताच्या विशांतच जेजून कुर्सार मोर्च्या विशांत, जिवंतपणा विशांत आनी प्रवाद्यांनी ह्या विशांत पयलें कितें सांगलां तें सगळें तांकां विवरूंक सुरू करता, न्ही गे. पळया त्या एम्माउसाच्या वाटेर जेजू तांकां ताच्या देवाच्या उतरां मुखांतर पोसता. आनी ते शिस कितें म्हणटात, तो उलयता आसतना आमचीं काळजां पेटलेल्या बरीं जातेलीं म्हणटा, न्ही गे. वय पेटलेल्या बरीं जातेलीं, तांचें जिवीत परिवर्तन जातलें, तांकां समजोवंक सुरू जावन आसलें देवाची मांडावळ, देवाची रीत. आनी आमी पळयता देवाच्या उतरान तांकां पोशण दिल्या उपरांत तो कितें करता,
अखेरीक तो शिस म्हणटात आमच्या सोबे राव सोम्या, आमच्या सोबे राव. आतां सांज जावची जाली, सूर्य बुडसो जालो आनी जेजू थंयच रावता. रावण कितें करता? उंडो मोडटा. न्ही उंडो मोडटा. आनी पवित्र पुस्तक सांगता आमकां तो वळ ताच्या शिसांनी ताची वळख धरली म्हणून, आनी तो थंयच तावन नपयस जाता. पवित्र पुस्तकाचे तज्ञ कितें म्हणटात गे म्हळ्यार उंडो मोडल्या कोडले शीस वळख धरता आसतना तो नपयस जाता. आनी जेजू तांकां तो वळ एका अर्थान कितें आपयता गे म्हळ्यार आनी मुखार त्या उंड्यांत ताची वळख आमी धरूंक. पळया कितलें अर्था बरेत. त्या उंड्यार ताका वळखूंक, त्या उंड्यार ताका वळखूंक पयल्याच तो तांकां शिसांक उंड्या रुपार वळखूंक तो तांकां आपयता. ताच्या पयलें ताणें कितें सगळें केल्लें ताचो आमी उगडास हाडयेत. निमाण्या जेवणार ताणें कितें केल्लें? तेंच केल्लें. जें कितें मांसाच्या वाटेर आसलेल्या त्या शिसां सांगाता ताणें केल्लें तें निमाण्या जेवणार ताणें केल्लें. ताणें उंडो घेतलो आनी देवाक ताणें दिनवासलें. उंडो मोडोवन ताणें म्हणलें ही म्हजी कूड, आनी वायन घेवन ताणें म्हणलें हें म्हजें रगत, तुमच्या पासत वारवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. केदळ आमी हो एक आदेश पाळटा आनी उंडो मोडटा. ह्या उंड्यार जेजू ताकाच वळखूंक आमकां आपयता, ताचीच वळख धरूंक आमकां आपयता आनी ताकाच सेवंक आनी आमचे आत्मीक काण जावन ताका आमी घेवंक तो आमकां आपयता. आनी अशें ह्या मुखांतर आमी पळयता जेजू ताचेंच मांस आनी ताचेंच रगत दिवन आमकां तो पोसता. आनी जो आमचे सुवार्थेंत आमी पळयता मगाळ भवानान बेनून जेजून स्पश्ट सांगलेलें आसा, कोण म्हजो उंडो खाता, कोण म्हजें रगत पियेता तो सस्नाक बाळटलो, ताचे थंय सस्नाचो जीव आसतलो. त्या देखून हें पोशण आमकां तो दिता. कित्याक म्हळ्यार आमी सस्नाक वाचचे खातीर, जियोवचे खातीर, आमचो नास जायना जावचे खातीर हो जावन आसा मगाळ भवानान बेनिनो आमच्या देवाचो मोग आमचे थंय. आमी सदांच ताचे थंय आसूंक जाय म्हणून तो आशेता. आयचे सुवार्थेक आमी आयल्या जाल्यार तेंच आमी पळयता. आमकां सुवार्ता स्पश्ट रितीन म्हणटा तें कितें म्हळ्यार लोकां जमो पळयता, गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी आसले देखून तें ताचें काळीज मोवाळटा. आनी उपरांतलें वाक्य कशें आसा म्हळ्यार अशें सांगलेलें आसा, तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. पळया, गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी आसलेल्या त्या शिसां पळोवन ताचें काळीज मोवाळटा आनी तो जायतें शिकोवंक लागता. शिकोवंक लागता. ह्या शिकोवणे मुखांतर तांची आत्मीक भूक तो थांबयता, तांकां पोशण तो दिता. आनी अखेरीक आमी पळयता भुकेल्ल्या तांकां पळयता आनी ते मांस 5 उंडे आनी 2 मासल्यो घेवन आजाप करता, असर्यें करता आनी तितल्या लोकांक थंयसर तो दादोशी दिता. आमी पळयता मगाळ भवानान बेनिनो हें एक घडीत सकट वांजेलिस्त उल्लेख करतात. जावं पुरो मातेवांच्या वांजेलांत आमकां मेळटा, मार्काच्या वांजेलांत मेळटा, लुकाच्या वांजेलांत हें घडीत मेळटा आनी जुवांवच्या वांजेलांत आमकां घडीत मेळटा. जुवांवच्या वांजेलांत हें घडीत खंयच्या भागांत घालांक म्हणल्यार ताका युकरिस्टीक डिस्कोर्स म्हणटात. युकरिस्ताच्या शिकवण्याच्या भागांत घालां. ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार ह्या एका असर्या मुखांतर हें असर्यें एक गुर्त आनी त्या देखून आमी पळयता जुवांव ताच्या असर्यांक असर्या म्हणून वोलायना, बदलाक सायन्स म्हणटा. सायन्स म्हळ्यार गुर्त कितें करतात? खंयच्याय एका मुखार आसलेल्या एका वस्तू कुशी या गांवांक कुशी या आनी खंयच्याय कुशी आमकां दिक्षुची दितात या सुचान दितात. ते हांगा ना, ते इल्ले मुखार गेल्यार थंय मेळटा म्हणटात न्ही गे. त्या देखून हांगासरी एक गुर्त वो म्हळ्यार मुखार तुमकां करेंकान मेळटा म्हळ्यार दाखोवचो गुर्त वो. मुखार म्हळ्यार केदाळा निमाण्या जेवणार, निमाण्या ब्रेस्तारा. त्या देखून
हें असर हें आमकां कितें दाखयता की म्हळ्यार हें काण आतां मेळचें काण तो एक गुर्त मात्र. खरें काण तुमकां उपरांत मेळटा, उपरांत आसा. आनी तें काण मोगाळ भावान आनी भयणीनो निमाण्या जेवणार निमाण्या ब्रेस्तारा जेजून आमकां दिलां. आनी मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या आत्म्याच्या पोशणा खातीर तें काण दिल्लो जेजू आतांय त्याच रितीन ताच्या परजेक पोसून आसा. त्याच रितीन ताची रीत बदलूं ना. पळया त्या देखून हर एक मिसाचें बलिदान आमकां संपूर्ण रितीचें पोशण दिता. कित्याक म्हळ्यार मिसाच्या बलिदानाक येता आसतना तातूंत आमी पळयता 2 भाग आसात. देवाच्या उतराच्या शब्दाचो संभ्रम आमी करता पयलें. आनी आतां देवाच्या उतराचो संभ्रम चलोवन आसा. जेजू आमकां शिकयता, जेजू आमच्या लागीं उलयता आनी आमकां ताच्या उतरांत पोसता. वो भाग जाल्लेंच आमी मिसाचें बलिदान सुरू करता. जी कितें आज्ञा दिल्ली जेजून आमकां जेजून आज्ञा दिल्यात, जायत्यो शिकोवण्यो दिल्यात. जायते फावटी आमी जायत्यो आज्ञा मोडटा न्ही गे, मोडटा गे ना मोडटा. पूण मोगाळ भावान बीन पळया तो बोलता ह्या वरेग मोडाना तसली एक आज्ञा म्हळ्यार ती निमाण्या जेवणार जेजून दिल्ली. हे म्हज्या उडासा करात म्हणून. आनी पवित्र सभा ही आज्ञा फेथफुली विश्वासीपणी तो बोलता ह्या दिसा वरेग पाळून आयल्या. सोम्यान आमकां सांगलां, कोणेंगी सांगलां देखून आमी हें करचें न्हय. सोम्यान म्हज्या उगडासाक करा म्हणून सांगलां. आनी ताच्या उगडासाक आमी करता आसतना ताचीं उतरां आमी उसारता आसतना हांवें पयलेंच आराधना वेळार सांगिल्लें कितें म्हळ्यार ताचीं उतरां ट्रान्सफॉर्मेटीव. आनी सोम्यांची उतरां आमी ह्या उंड्याचेर आनी ह्या वायनांचेर उसारता आसतना उंडो आसलेलो सोम्यांचेंच मांस जाता, वायन आसलेलें सोम्यांचेंच रगत जाता. आनी जेजू आमकां ताकाच ह्या उंड्या आनी वायना रुपार दिवन आमकां तो पोसता. त्या देखून जेजू पोसचें आजून मुखासून व्हरता. कित्याक म्हळ्यार ताका आमकां पळोवन ताचें काळीज मोवाळटा, आमचें कश्ट पळोवन ताचें काळीज मोवाळटा. ह्या संवसारांतलें जिवीत तो पळयता आनी ह्या संवसारांतलें ह्या कश्टांतलें ह्या अनवारांतलें ह्या संवसारांत आसलेल्या पिडे शिडेंतलें आमकां मुक्त करीचें म्हणून तो आशेता. पूण ह्या संवसारांत ही मुक्ती आमकां मेळना. आमकां पिडा येतातच, भलायकी पाड जातातच. कितलें बरें काण केल्यार हर एक दिसा बोर्नविटा पियेल्यार आनी कितें केल्यार आनी कितें करून तुमी तुमची कूड घटमूट सांबाळल्यार एक दीस तुमी पिडेन पडतातच. पळया व्हडले व्हडले मनीस न्ही गे, रतन टाटा अखेरेक जायतें आसलें पिडेस जावन मेलो, पूण ताणें जायतें बरें केलें. आमचो मनमोहन सिंग इतलो शिकपी इतलो आनी कितें पुरो ताका सवलत्यो आनी पुरो आसल्यो कोणना, भलायकेच्यो मेडिकल केअर कितें आसलें, पूण मेलो. एक दीस आमकां सक्टा मरोंक आसा. त्या देखून मरणांत आमचो अंत्य जावंक नजो. बदलाक मरण एक जिविताक दार जायचें म्हळ्या खातीर तो आजून आमकां ताच्या उतरान आनी ह्या ताच्या मासा रक्तान पोसता. कित्याक ह्या वरवीं आमी त्या ससनाच्या जिविता पावता. दूख नातलेल्या, बेजाऱ्या नातलेल्या, खंत नातलेल्या, पिडा नातलेल्या त्या संवसाराक आमी पावता. ते आमी पावोंक जाय म्हणून देवाची आशा. आनी त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो हर एक फावटी मिसाचें बलिदान पेटोवंक आमी हांगासर हजर जाता आसतना हो आमचो देव ताच्या उतरान आनी ताच्या मासा रक्तान आमकां पोसता. त्या देखून देवाचो मोग ह्या मुखांत आमचें थंय उगडापो जाता, आमकां कळीत जाता. हें पोशन आमी घेवया आनी त्या सर्गींच्या राजा कशी आमी समकुया आनी त्या राजा भितर त्या देवा सवें त्या कितेंच उणेंपण नातलेल्या त्या संवसारांत आमी जियेवया. हें सगळें आमचें तें साध्य जावं दी, सत जावं दी, नीज जावं दी म्हणून आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, देव आमकां आधार दिता, आमकां बळ दिता, कुरपेन भरता. ह्या मुखांत ताचो वर्तो मोग आमचें तें ताचे वर्ती दया आमचें तें ताचो हुस्को आमचें तें तो दाखयता. तर ह्याच पथेनेन आमच्यो थोड्यो गरजो पण
आमी ताचे समोर वसया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापांक, एजकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक चड भ्रश्टाचार अनित अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडायनाशें बगाड तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर, सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बोळ दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तींचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पूर्ण शेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पूर्ण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसचीं सर बरीं कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या घडीभर मौन रवया. आमच्या कसकी गरजां पासत मागया. कोणाच्यो गरजो आमकां कळीत आसात तांच्या पासत आमी प्रार्थना करया. ह्या पुंतळाक आयिल्ल्या भक्तिकांनी हांगासर बरोवन घाल्ले तेसावां बरोवन घाल्ले इरादे तांच्यो गरजो देवा समोर आमी दवरया आनी देवाची भरपूर कृपा देवाचो आधार आमकां मेळच्याक आनी ताची दया ताचो मोग ताचें जतन आमचें थंय उगडापे जावच्याक आमी मागया. सर्गेंच्या बोमगाळ बापा, तुज्या उदारपणाचेर आनी तुका आमचेर आसच्या त्या मोगाचेर बावर्त दवरून विश्वास दवरून तुज्या पदवेचेर तुज्या सक्तेचेर आमचो विश्वास कसोवन आमी दवरलेली तुजे समोर भेटयलेली मागणी तूं दयेन आयकून घे आनी तुजे तावन आमकां आदार लाभय. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. वाळतीस मेळून संगी हाड्या काळी मोगाची बाळका जेजू करया अर्पीत सगळे जिणे आमचे दुर्बळ खावणे रासाने दो औकार मोरे हुस्क्यारे बोडवे गायता तांचे बोंदे वियोलाने विण्याद्वारे अर्पिया समर्पिया देणे जिणे आमचे समर्पिया देणे जिणे आमचे भावार्थीस मेळो संगी हाड्या काळी मोगाची बाळकाचे करया अर्पीत सगळे जिणे आमची. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान
सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा तुझे पर्जा भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. तुझें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी भावार्थान आनी भक्तेन सत मानता. तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उद्देशी तें आमकां भरपूर मेळो म्हूण मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणीक येवजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सायबान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैब नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गेंच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगपेच्या आदल्या सुसंगपेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच पर्यंत जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताचे काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरुणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता
आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतां. सर्वेस्परा आख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा, जेराल्ड आयजाक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची खाकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मळपळ्यांक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. आंवकार मरिया देवाचे मेळ संगाती, भगेवंत झुजे तिजो पती, भगेवंत दमदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराचे आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान तिनी जावन सुभागी. सोम्या सोम्या तुवें म्हजी बसरी उच्चा म्हाका पावन ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या जेजू स्वागत तुका, दुर्बळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मासान तुज्या म्हाका
दादोस करतो जेजू म्हज्या सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मासान तुज्या म्हाका दादोस करतो जेजू म्हज्या भुकेल्या लोकाची दुर्गत बळे वाडले तांकां उंड्या माजले उंडो तूं सर्गीतां देवलो सासणीक जिवीत हाडून आयलो ये जेजू काळजान म्हज्या भुगतांबय जेवणान तुज्या ये जेजू काळजान म्हज्या भुगतांबय जेवणान तुज्या सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मासा तुज्या म्हाका दादोस करतो जेजू म्हज्या समारियेचे ते परके स्त्रिये दाखयले ते जिवे उदार तुजे तन उमळटा जर उदकाचे तानेल्या आमचे तान बागोवचे ये जेजू काळजान म्हज्या तान बागय उदकान तुज्या ये जेजू काळजान म्हज्या तान बागय उदकान तुज्या सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मासान तुज्या म्हाका दादोस करतो जेजू म्हज्या प्रार्थुया देवा आमच्या बापा या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तोच आमकां एकवटताय तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेंच देणें आमकां आयतें करूं म्हण मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार केरेकट्टे पूण तळाक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक मोगाचो स्वागत सुमार 400-350 वर्सां तावन ह्या पूण तळा मुखांतर सांत आंतोन ताच्या पांयांतळी आयिल्ल्या भक्तिकांक देवाची व्हड कृत्यां मागून दिता
आनी तांच्या जिवितांत असर्यां करता. आयच्या दिसा ह्या पुंतळाक आयलेल्या तुमच्याय जिवितांत ताचे विनवणे मुखांत्र देवाचें व्हड कृत्यां जावं दी म्हणून हांव मागतां. आनी म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यान तुमचे पासत, तुमच्या त्या सवां पासत, तुमच्या इराद्यां पासत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां बसयतां. ह्या पुंतळार हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां सांत. नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मीस, उपरांत नोवेन, उपरांत आयलेल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. ह्या पुणशतांत हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन. ही सेवा गरज असलेल्यांनी फना मुखांतर सुरवेरेस कळोवन येवच्याक विनंती. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतल्या अशें येतेल्यांनी सुरवेरेस आमकां कळोवचें. ह्या पुणशतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिन्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हान व्हड इमाज्यो, जेजूची सुवार्थ बूक, बायबल, वाती आनी केरेकट्ट्याच्या असर्यांच्या इमाजेची पिंतुरां, स्टँडां, स्टिकरां आनी अशें जायत्यो वस्तू मेळटात. ह्या खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार जेवणा उपरांत स्टॉलाक भेट दिवयेत. मिसां दिवंक कोणायकी आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300. नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिका दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतीं आधार दिवयेत. हें पुंतळ जायतें अभिवृद्धी करूंक आसा. हे दिशेन थोडी योजना आमी हातीन घेतल्यांत. हातीन घेतलें पयलें योजना आसा निर्गतिकांचो आसरो. ह्या योजनांचें काम येदोळूस जायतें पोंता पावलां आनी जायत्या मापान तें पोंता पावोवंक आसा. ह्या मुखांत्र दुर्बळ्यांक आधार दिवंक, दुर्बळ्यांक थंय सोम्यांक देखून सोम्यांच्या सेवेक लागोवंक आमकां सवोक अवकाश. हे एकाकुलतीच्या कामांक कोणायकी कुशेचें दान दिवंक आसा जाल्यार तें दान ल्हान या व्हड जावं तें दफ्तरांत आमी घेता. ह्या योजनाचो विवर आटापची मानावी पत्रांय आमचे लागीं मेळटात. स्टॉलांत ह्या दफ्तरांत ती आसात. ती घेवन तो विवर तुमी आपणावयेत आनी हेर दानीक दिवन तांचे तावन दान आमकां मेळचें बरें तुमी तुमचे प्रयत्न करियेत. तुमकां कळीत आसा आमी येदोळूस जानेवारी म्हयन्यांत आसा. येवचो म्हयनो फेब्रुवारीचो म्हयनो आनी फेब्रुवारीच्या 15 तारखेर ह्या पुंतळार सांत आंतोनीचे रेलिकेची महापरब आमी संभ्रमता. तो दीस सोनवार आसतावनूच ह्या फेस्ताक तुमकां हांव वतायेचें आपोवणें दितां. हेरांकी ह्या फेस्ता विशांत कळया आनी व्हडा संख्यान ह्या फेस्ताक हजर जायात. सांत आंतोनीस उपकार भोवडात आनी सांत आंतोनीचे विनवण्यो कर आमकां आधार दिल्ल्या देवाक अर्गां दियात. ह्या फेस्ता बाबतीं मुर्दोम रावोंक तशेंच दान ह्या पिरजेंत रावून फेस्ताक कुमो करूंक मन आसा जाल्यार तुमी दफ्तरांत हे दिशेन तुमची कुमोक दिवंक सुरू करियेत. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या हर एकल्या उपकार भोवडटा. प्रमुख जावन वाचप वाचलेल्यांचो संगीत दिल्ल्या फेलिक्स डिसोजा हाचो आयच्या दिसा पियूस नगर पिरगजेचो बेस्प. तरी आयच्या दिसा हांवें ताका आपयलेल्या वेळार तो हांगासर आयला. ताची सेवा हांगासर दिल्ली आसा. ताचो उपकार भोवडटा. देवाच्या आशिर्वादान ताचेर, ताच्या वावराचेर, ताच्या कुटुंबाचेर हांव मागतां. किर्तनां गावंक कुमो करच्या रिना मेंडोन्स आसो. तशेंच गायनांक सांगात दिल्ल्या रोजी तशेंच फिलोमिना टिचर हांचो उपकार भोवडटा. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. सहकार दिवच्या, आमचे खातीर मागच्या, आदार दिवच्या हर एकल्याकी देव बरें करूं. आमी सुमेस्तां उबी रावया. नोवेनाचें गीत आमी गावन नोवेनाची सुरवात करया.
कोडा पिडेस बरे जाता दर्यां सांकळीक तो फॉर्मायता आंतल्यांक पांगल्यांक पेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक बुजोवन धाडटा पान नंबर 16 नोवेनांचे मागणे येवर्त्या सांत आंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोत सूख अनवरां देंवसार आनी सर्व तरांची वसाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर तुझे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये तण जातात बंदिवानांच्यो सांकळी तुटोवन पडतात तोंटे उठोवन चलतात कुर्डे पळयतात केपें आयकतात मने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर्व तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर्व गरजां तूं पावताय सर पात्यांनी तुजें दवन तुजी कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे पान नंबर 18 हे केरेकट्टेच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असर्या मारिफात तुझे मजत मागोवन ह्या पोनशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देण्या विशेष ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हण तुजे लागीं कालतेपणी मागता सांत आंतोनीचे विनवणेन जायते उपकार आमकां मेळ्ळ्यात फावो जाल्यात आमचे पासून मागिल्ल्या सांत आंतोनीस उपकार बवड्या आनी ताची विनवणी स्विकार करून आमकां आदार दिल्ल्या देवाक आमी अर्घां दिवया ताका हक्लाप दिवया ताची स्तुती करया ताका आराधन करया एकल्याक दुबायंत बरें काम मेळ्ळेल्या खातीर अर्घां दिता बरी सैरीक मेळोवन काजार बऱ्या रितीन जाल्ल्याक अर्घां दितात एकल्यान प्रत्येक इराद्या खातीर मागिल्लें आसा तो मेळ्ळेल्या खातीर अर्घां दितात भुरग्याच्या देण्या खातीर अर्घां दितात ह्या उपकारां सोमें आमकां कळीत नातले पूण आमकां जिवितांत जाल्ले उपकार जायते आसात ह्या हर एका उपकारा खातीर आमी अर्घां दिवया अर्घां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू आमच्यो गरजो सांत आंतोन स्विकार करता देवाच्या पांयांतळी त्यो दवरता आनी देवातावन आदार मेळा सर आमच्या पासून तो विनंती करता ह्या विश्वासान ह्यो सर गरजो ताणें आमच्या पासून विनंती करून देवाचो आदार आमकां मागोवन दिवचे खातीर ताच्या पांयांतळी दवरया बरें काम मेळचे खातीर रीण फारीक करूंक साध्य जावचे खातीर आयर्लंडांत MBA शिकप बऱ्यान जावन काम मेळच्याक आनी जिणेंत सेटल जावच्याक राज्य जावंक पित्ताकोशांतले फातर वचोवंक आनी इन्फेक्शन गूण जावंक पायल्स आनी शुगर बरें जावंक स्वंत वेवहाराक वाट मेळोवंक घराची आनी जाग्याची वाट उक्ती जावंक परगांवांत आसलेल्यांक भद्रतेनी रक्षण मेळोवंक कुटुंबांतल्या सगळ्या भलायकी समाधान आनी दिसपडतो ग्रास मेळोवंक भुरग्याचें देणें फावो जावंक पांयां गांठींनी आनी हाडांची दूख पांयां गांठीची आनी हाडांची दूख पयस जावंक पुतान आवय बापाय लागीं बऱ्यान उलोवंक बरो संबंद दवरूंक दुवांनी आनी आवयन परत बेगीनच एक जावंक आमाल पियेवण्यांत तावन सुटका मेळोवंक सोलोन वचोंक वाट मेळोवंक भुरग्यान सुडाळ करून उलोवंक कुडींतल्यो सर पिडा गूण जावंक जर्मनींत बरें काम फावो जावंक चेडवान अन्य जातीच्या चेड्या लागचो संबंद मोडून कातोलिका लागीं लग्न जावंक जाग्या संबंदी केज इत्यार्थ जावन मेळोवंक आसचे पयशे मेळोवंक
गरजांच्या गरज आसा ती दुडवाको मोग मेळोवंक शुगर नॉर्मल आसूंक युरोपान बरें काम मेळोवंक पाटीचे आनी पेंकटाचे दूख गूण जावंक आंगांतले करोज आनी हुलोप रावंक पॅरलायज जाल्ल्या एकल्याक सारकें सोलोवंक जावंक वायट संवय आनी वायट भुरग्यांचो सांगात सोडोवंक दुबायंत टिचरीचें काम मेळोवंक इश्टांतान पयस आसून कुटुंबांक चड आनी चड गुमान दिवंक ऑटो रिक्षांक बरें भाडें मेळोवंक काम आनीक एका कंपनींत मुखारसून व्हरूंक 3 या 4 वर्सांक तें मुखारसून व्हरूंक साध्य जावंक बरी सैरीक मेळोवन बऱ्या कुटुंबांक पावोवंक मेडिकल रिपोर्ट बरो येवन पास जावंक मतीचें समाधान होगडायनाशें शांतपणी आसूंक काजारी जिणेंत उपजाल्ले समस्या परिहार जावंक भांगार पाटी मेळोवंक तशेंच पाटीन दिवंक 3 इंडोमेट्रियम तशेंच फायब्रॉयड समस्ये गोवन जावंक कामाच्या जाग्यार शांत समाधान आसूंक बँकाचें काम परमनंट जावंक कोंकणी गूण जावंक जागो नावार जावंक घेतले पयशे पाटीन दिवंक घर बांदपाचें काम बऱ्यान जावंक बापायचे आस्तींत वांटो मेळोवंक फुटुल्लें तुटुल्लें कुटाम एक जावंक केस जडचे रावोवंक ब्लड एलर्जी उणी जावंक कुवेटचे विजा वेळार येवन विजा एक्सपायरी जावचे पयलें कुवेट वचून पावोवंक भुरग्यांक बरें करून शिकोवंक आनी मोबायलाचो वापर उणो करूंक हरदें दूख उणें जावंक इंटरव्यू पास जावंक बरी बूद येवंक काम सुलभ जावंक रातची न्हीद येवंक बरी बड्या घरां मेळोवंक CA फायनल्स क्लियर जावंक बिझनेस अभिवृद्धी जावंक शेजारच्यांनी जागो सोडून दिवंक फुडाराची बरी सुरवात जावंक सवरितींचे अडकळी पयस वचोवंक फिट स्पिडा गूण जावंक एंट्रन्स परीक्षा पास जावंक एलिजिबिलिटी परीक्षा पास जावंक सांगाता एकलो भाव कामाक जायते प्रयत्न करना आसा ल्हाना भुरगीं आसान काम नासतना कुटुंब चलोवचें कश्टांचें आसा ताच्या पासत ताका बेगीनच एक बरें काम मेळच्या पासत आमी मागया एका भावाची भलायकी चड आनी चड बरी आसना ती बरी जावंक मागया हांगासर केदाळाय नव्यानाक येवची एकली बहीण थोड्या पिडेच्या समस्यांक लागून आस्पत्रेंत आसा ICUंत ती आसा तिका भलायकी मेळचे खातीर मागया आनी जायत्या जाणांनी तांच्या जायत्या गरजां खातीर मागूंक सांगिल्लें आसा तांचे सुमेज तांच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयां तळ्या आमी दवरया आनी सांत आंतोनीन तांच्या पासत विनंती करचे खातीर मागया ताचे विनवणेचो आदार सुदोवन आमचे मागणे आमी फुडें व्हरया ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकारसूं दी सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्या वरांतल्या पिडेशिडेंतल्या आनी वायटांतल्या आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदार देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनिया पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फसवचे खातीर प्रार्थुया सर पदवेदार देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसा सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर आमेन. आमेन पिडेस्तां खातीर आमी मागया आमचे कुडींत भलायकी सदांच उरचे खातीर कुडींत कितें पिडा आसा जाल्यार ती पयस वेचे खातीर आस्पत्रेंत चिकित्सा घेवन आसच्या आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या पिडेस्तां खातीर प्रत्येक जाण पिडेस्त भुरग्यां खातीर ऑटिझम तसल्या पिडेंत आसलेल्या भुरग्यां खातीर आमी मागया सोम्या जेजू क्रिस्ताची गूण करचे सकत ह्या वखदां तांच्या कुडींत पाशार जावन तांची भलायकी बरी करून दी
सोम्यांचे नावी आमचो आधार ताणें रचला स्वर्ग आनी संवसार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी भक्तीचे मुखार पावून दी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या आई सोबे आसूं प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आनी ससण देवा तुझे गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्तोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुझ्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर्व बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तान पयस कर. तुझे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुझ्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुझ्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळे दादोसकाय तांची जावन दी. अशें शांती जोडुलीन ती तुजे साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखे प्रकार चलून ताचो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो तुमचे संरक्षण करूं. आमेन. तुमच्या भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. रेलिकेचो आशिर्वाद घेवया आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो.